म्हाका बाय मसियानान फोन मारला की जिमी प्रोग्राम आपणागे वाड्यां करूंक सोदीत म्हूण हांव एकदम खुशी जाला कित्याक बाब जिम जायतो प्रोग्राम इन कोलॅबोरेशन विथ लायन्स क्लब हेंच हॉलान कोता आनी हे हॉल तेजी वाड्या आहा आनी असलो एक्टीव पंच सगळ्या कडेन जावचें कित्याक हांवें जेन्ना हो सोप आनी कॅन्डल मेकिंग कोर्स तेमी म्हाका सांगिल्लें हांवें टिचर दिला फ्रॉम मंचोर्डा हांवें चिंतून ना इतू भायर जातली आनी आय गिव द फूल क्रेडीट टू जिम एंड मसियाना आमचे ZB मेंबर आसा एंड शी इज अ एक्टीव एक्झिक्युटीव मेंबर ऑफ महिला शक्ती अभियान आनी 7 दिसां भितर जेन्ना हो प्रोग्राम तेणें घडून हाडला इतल्या बायलांचोय हांव एकदम खुशाल आनी विमन एम्पावरमेंट इकॉनॉमिक एम्पावरमेंट ऑफ विमन हे आमचे मेन हेतू जावन आसा जायती आमी प्रोग्राम्स कोताय शी डीड स्नॅक मेकिंग मसला मेकिंग कॅन्डल मेकिंग जायत कडेन आनी नेक्स्ट तेगे कोर्सान बोगमालो करपाक सांगता ते म्हाका सो दीस people when they are not working, these ladies, they can do these things and have economic empowerment. So many supermarkets in Latina sky. So I really thank Masiana. I thank our social worker Rokozin for coming here. Amcho MLA Yopa Madonna Anton Vaz. He's a very simple, humble person. Talks less, works more. Oslo, Amdar. आमकां कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें आदार जाय जाल्यार तो स्वताच आसा एंड थ्रू महिला शक्ती अभियान आमचो पंचायत मिनिस्टरान हे फाटी एक्स्ट्रा फंड दिल म्हूण आमकां खुबशे प्रोग्राम ऑल ओवर गोवा नॉर्थ टू साउथ थ्रू आर ZP मेंबर्स थ्रू द ब्लॉक कमिटीज आमी करीत रावताय एंड आय very happy today that Masiana organized this candle making and soap making course, which is very much a very good response. So thank you Jimmy for this and thank you Masiana. गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान त्यांनी हो प्रोग्राम घडून हाडला आनी आमचो MLA आमचो बांतन वास आज हिंगा चीफ गेस्ट आहा कांय कारणां लागून तो पावलो ना सो ताणें मातसो हांव आहा हिंगा आमचे ZP ताणें ऑर्गनायज केला मेर्सेनान आनी आमचे पार्नेली तेणी हो लायन्स क्लब ऑफ माजोर्डा कन्सावली वेलसांव हेंचे हेणे न्हू तो घडून हाडला आनी तेणी ते आज दाखयलें जाल्यार फ्री सोप एंड कॅन्डल मेकिंग कोर्सीस न्हू 19-20 2 दीस दवरले आनी हांव आज पळयतालो आनी तूं वेलसांचो पंचूय आहा जिम आनी तेणी न्हू हो इतले लोक हांव न्हू चोयन न्हू सरप्रायज जालो म्हणजे दे आर वेरी मच इंट्रस्टेड आनी हांव न्हू ताका काळजांतल्यान शाबासकी दिता ते बायलांक तेमी कितें तरी करपाक न्हू एक शक्ती दाखयल्या मुखार वचपाक हांव मेर्सेना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हांव सदां म्हणटा आमच्या पोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी डबल इंजीन आहा म्हूण एक आमचो MLA बाब आंतोनवास बरो काम करता बरें लोकांक पावता तेच भाशेन बाय मेर्सेन आपल्याच्यो फायलो घेवन पर्सनली ऑफिसांत वयता हांवें पळयलां आनी ताणें जायतें डेवेलॉपमेंट केलां आनी हांवें लोकांक हांव मागता ताका ताचो दुसरोय टर्म ताका लोकांक हाडपाक आनी उलोवलीं कामां तेजी स्वप्नाची आनीकूय आहाय ती पूर्ण करपाक ताका आनीकूय एक टर्म दिला म्हणून हांव मागता तेजे भाशेन हांव म्हणटा आमची आयर्न लेडी बाय नेली आज एज अ सोशल तेजे सांगून मुद्दल काबार करपाक जाय तेणें जायतें काम केलां आनी तेगे समाजान दिश्टी पडटा सो तेंय आज तेंचे बराबरी आहा तेजे भाशेन आमचो डायरेक्टर लायन्स क्लब तेय ऑपरेट जाताय आमकां आनी आमचो वेलसांचो पंच बबजी ताका हांव सांगता की तुमकां लोक निवडून हाडटा काम करपाक न्हू बेश्टे बसपाक आनी तुमची कामां व्हरून तुमी MLA कडेन तशें ZP कडेन दिल जाल्यार न्हू लोकांक फेसिलिटी मेळटा आनी हांव मिडियाकूय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी आमचे वेलसांचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जायते कवरेज हाडटाय आनी दाखयताय की वेलसांव डेव्हलपमेंट जायत आहा देव बरें आज हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आमचे ZP मेंबर बाय मेर्सेना वास जेन्ना आमगेले वॉर्डांत सेल्फ हेल्प ग्रूप ओपन केल्ले
तेन्ना हांवें तेमकां सांगिल्लें सेल्फ वेलफेअर ग्रूप ओपन केल्ले मुळे जायना, तुमी कितें मुखार सरोन भायलो तुमी कितें करचें म्हणून. तेन्ना हांवें म्हणूंक लागली कितें आमचे कितें प्रोग्राम कितें आहाय जाल्यार आमी सांगाय. मागीर ZP मेंबर आमचे मिसियन वायजाक मेळ्ळो. हांवें विचारलें बायलांक लागून कितें करपाक कितें दिवपाक कितें आहाय. मागीर ते म्हणलें आमचे बाय नेली मॅडमाक तेको आमकां कॉर्डिनेट करून आमचे गोवा पंचायत महिला शक्ती हेंकडे एक बायलांक सोप मेकिंग आनी कॅन्डल मेकिंग करपाक एक प्रोग्राम आहा. हांवें म्हणलें आमगे हिंगा करया. तें दोगांय कॉर्डिनेट करून आमकां मुगेल्या वोडां ह्यो आज प्रोग्राम करपाक आज आनी फाल्यां 2 दिसां प्रोग्राम दवरला. काळजांतल्यान दोगांय आमचे ZP मेंबराक काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. कित्याक म्हज्या वोडान तेणें आयज जायत पूण कितें हांव प्रपोजल करून गेलोलें हांवें तेणें आज देखून तेणें कांय पेंडींग दवरलो नाय. सगळें फुलफील केलो हांवें आनी तेका हांव देवाक जायती बोलाक मागता. तेजे सरकाराकूय आज येवपा आसलो आमचो MLA बाबातून वाज कांय कारणाक लागून पावलो ना. आनी तशें कांय नेली सोशल फिल्डान सदांच आसता आनी हो आमचो प्रोग्राम करपाक आयज जायतो तेजो आतां तेजे लायन्स क्लब ऑफ माजोर्डा कलांतल्यान गाडसावली तेमचे एंटायर टिमीक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयजच्या लोकांक सगळे हाजे पार्टिसिपेट जाले तेंकांय कित्याक न्हू आयज जायते आमी प्रोग्राम कोताय केन्ना लोक येयना पूण आयज बरी उमेद दिसतली. आनी हांवूय मुखारूय मागतलो हांव MLA कडच्यान उलयतलो आमचो काजी बोर्डाचो मेंबरूय आहा तेमचेय कडच्यान कितें फेसिलिटी आहा जाल्यार हांव हेजे मुखारूय नेक्स्ट मंथ देखून हांव दुसरोय डो मॅट मेकिंग आनी बॅग्स मेकिंग तोय तेमकां कडच्यान काजी कडच्यान कितें जाता जाल्यार हांव तोय तेमकां प्रोग्राम करून प्रोग्राम एरेंज करतलो. आनी तुमकांय मिडिया काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. सदांचे उरल्यार तुमी पावताय आनी आमचे कितें बारीकसो वावर लोकांक नदरी हाडटाय म्हूण काळजांतल्यान देव बरें कर. थँक्यू. So today we have organized this candle making and soap making workshop over here in the Lions Club of Majorda Console in Velsa, and this is done in association with Goa Mahila Mandal. It is a very good activity which provides empowerment for the women of our villages. They can themselves make their own soaps. Nowadays there are so many different chemicals that go into soaps. These home-based soaps are a lot more healthier and they can choose their own ingredients in that. The candles are also helpful for them to then, if they can distribute it amongst their community and earn some money by the side. So that is what our plan was with this event today. Our guest of honor is Mr. Rokusin, who is one of the well-known social workers here, and ZP member Marcena Vaz, who's quite active in providing support to the women community of our villages. And we have Nelly and Jim, who have made this program possible today. Jim is the Punch member of Velsa area, and he supports Lions Club social activities in this area quite a lot. So today we have organized this candle making and soap making workshop over here in the Lions Club of Majorda Console in Velsa, and this is done in association with Goa Mahila Mandal. It is a very good activity which provides empowerment for the women of our villages. They can themselves make their own soaps. Nowadays there are so many different chemicals that go into soaps. These home-based soaps are a lot more. पंचायत महिला शक्ती अभियानाच्या आधाराचेर आम्ही आयज हो प्रोग्राम घडून हाडला. तेच भशेन लायन्स क्लब्साचे आधार घेतला आनी हो सोप मेकिंग आनी कॅन्डल मेकिंग फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोग्राम केल्लो आसा कोर्स. आनी हांव चड खुशाल आयज जायती बायलो हे पार्टिसिपेट जाली आनी आयज ती हे ट्रेनींग घेवपाक येयली. हांव मागता तेंकडे तेंच्यांनी हे ट्रेनींग घेवन तेणी ते आपली ओन घरा कडेन करचे आनी आपूण कोणाचेर डिपेंड रावप ना, इंडिपेंडंट जावची आनी जे बारीक बारीक काम स्टार्ट करून तेंच्यांनी मागीर ते मुखार व्हरचें. ते करून घरा करून तेंच्यांनी ते सेलाक दवरचें. म्हाका जाय सगळी बायलो आमच्यो इंडिपेंडंट जाल्ल्यो. हांव मागता तेंच्यांनी सगळ्यांनी हेंचे बरो फायदो घेवचो. आनी ते भशेन हे प्रोग्रामूच न्हू, म्हाजे जायती कामांच आसाय. ZP लेवलाचेर भरपूर कामां गेलो हांवें करून ती हांव करतलें आनी म्हाजें कितें टर्न काबार जावसर जी कितें म्हजी कामां आहा ते 100% हांव करतलें आनी म्हाका जाय म्हजी सगळीं कामां जाल्लीं आनी हांव पंचायत महिला शक्ती अभियानाच्या आधाराचेर आम्ही आयज हो प्रोग्राम घडून हाडला. तेच भशेन लायन्स क्लब्साचे आधार घेतला आनी हो सोप मेकिंग आनी कॅन्डल मेकिंग फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोग्राम केल्लो आसा.
कोर्स आनी हांव चड हुशार आयज जायत्यो बायलो हे पार्टिसिपेट जाली आनी आयज ती हे ट्रेनींग घेवपाक येयली. हांव मागता तेंकडे तेंच्यांनी हें ट्रेनींग घेवन तेणी ते आपली ओन घरा कडेन करचें आनी आपूण कोणाचेर डिपेंड रावप ना, इंडिपेंडंट जावची आनी जे बारीक बारीक काम स्टार्ट करून तेंच्यांनी मागीर ते